मिडियाच्या माणकामोतयां कार्यावळी तुमकां समेस्तांक परत एक पावट माय मोगाचो आनीक उर्बेवरीत येवकार. हांव सोजमता तुमी ह्या कोरेज्माच्या काळांत तुमची नवसरणी बरे भाशेन केल्या आसतली म्हणून. सुरवेकूच तुमकां पास्काच्या परबेची उनुनीत आनीक गणगणाची मॅसेज दिता आसतनाच तुमच्या लागीं मागता ही माणकामोतयां कार्यावळ खेरीतपणी आमी तुमच्या पासत घडून हाडल्या. म्हज्या सांगाताक एक वेगळेच पद्दतीन मुखार सरलेलो कलाकार आसा, गांवान उर्मीचो बॅनी जे रिबेलो. आयज आमी ताची भेट घेवया आनी ताच्या लागीं थोडी भोव भासाभास करुया आनी ताचे विचार तुमचे मेरेन पावोवंक म्हाका ह्या वेळार संदी मेवतली. बॅनी, आयच्या माणकामोतयां कार्यावळीन तुका माय मोगाचो आनीक उर्बेवरीत येवकार. देव बरें करूं. बॅनी, एक कार्यावळ फुडें वता आसतनाच हांव सुरवेकूच तुज्या लागच्यान मागोवंक सोदता एक धाकटेशा खंयच्याय कातराच्यो चार वळी आमच्या खासा ऑडियन्सा पासून. हांव आगुस्तीन त्या शिवाय गाल्फात पावलेलो तेन्ना सार्जासून आमी बारेन वेताले. प्लेनाचेर हांवें सामुएल कार्वालो हाची मामी शिवांतल्यो एक कांत मारलेलो. तांचे चारूच लायन जे हांव जाणा बरें चुकता. कित्याक बाय तूं इतलें रावलाय पयस, येवन तुजे मामीचे माडेर बस, काळजाक दूख जातो जिवाक जाता आवस, काळीज काळजाक तेंकून ओतम्याक. हो एक वेगळेच पद्दतीचो कलाकार. चडसो मातयेर म्हाका चड पावटी मेळोंक ना, पूण जेन्ना तो मेवला तेन्ना ताच्या लागच्यान हांवें वेगळेच कितें तरी जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला. बॅनी, ह्या वेळार म्हाका दिसता तुवें तुजे जे घरांत तूं उलयता ही जी साश्टीची भास आसा तेच भाशेंतल्यान आमच्या ऑडियन्साक खुशाल करायला अरीक बरें जातलें. पयलोच खंयचो तियात्र तूं न्हेसला हाचो तुका उगडास आसतलो. आमचे गांवांत जायते जाताले, पूण म्हाका पयलीं सावन प्रॉम्प्टींग. फॉर एग्जाम्पल, म्हाका नाचपाची उमेद तितू आसना. पॅट्रीक दोरान तो एक बरो डायरेक्टर सारको, आनी तेजे आमी सदांच तियात्र घालताले. म्हजे व्हडलो भाव तो फायली खुशी करून फकत सेगून घालतालो. सो हांव सेगून घालतालो कित्याक नाचपाक गरज जाय. तेका लागून मातशें हांव चड फारीक उरलो आनी तें भायर भोंवन मुखार मुखार वचपाक जालो. तेका लागून आतां एकूय रोल घेवन बसपाक आनी दुसरो डायरेक्टर ते दुसरो रोलूय दिवपाक कोण जाणाय ते भुरग्याक कितके यूज करपाक जाय कितें ताका तेंच बरें जाता. पूण तुका केन्ना तरी दिसलां की त्या परस वेगळें कितें तरी करचें? वेगळें करचें जायतें दिसता. आनी एक बरो सिक्वन्स सांगता, आमची इस्कॉलाची सिल्वर जुबली आसली ती आमी गोमत विद्यानिकेतन खेळ्ळी आनी तितून म्हाका एक रोल आसलो डॅडीचो आनी म्हजी भुरगीं आसली. आस्ताचो पॉयंट उगडा आशिल्लो. मुगे मामी भयण बी सिटाची बसून आहाय आनी हांव एक्टींग करता. तेज सायडीक कोण बसून काय रे भार केलो सारको दोन तेसो अशें कितें म्हणपाक लागलें. जालें ती खबर म्हाका कांय ना. मागीर दुसरे तीन दिसा खबर ती आतां आमी घरा जेयता आसतना हांव मातशें स्टाबन हें जेयना हें जेता आसतना तेदो मामी म्हाका म्हणपाक लागली सर हेका लागून म्हणपाक लागलो तूं भार गेलो तुजी खबर करता म्हणपाक लागलो. आमी कितें करूं कोण तेन्ना ल्हान हांव तो एक मातशें हें आहा म्हाका तुका म्हणटालें तें भायर केलो हें तें. तेन्नाय म्हजी मातशी कला देंवली अशी. पायचो रोल म्हाका एक्चुअली इन्स्पेक्टर पायचो रोल म्हाका चड लायक जाता सारको. तें तशें मागीर काट आवट जालें सर मागीर तीच दवरली शिकून घालपाची कंपोजींग करपाची ए टू झेड. ह्या वेळार तुजो एक क्लिप आसा एका कार्नवालाच्या फेळांत, म्हाका उगडास आसा जॅक दे कोलवा हाच्या फेळांत तूं बॅकग्रावंड सिंगींग करतालो आनीक ह्या वेळार आमी तो धाकटोसो खीण आमी पळोवया आनीक ही कार्यावळ मुखार व्हरुया. चल. Oh, बेनी तुजो आतांच आमी एक धाकटोसो क्लिप पळयला आनीक एक चेपें घालून तूं जें बॅकग्रावंड सिंगींग करता, जे खेळांत तूं म्हणटा खेळांनी, कारण खेळांत जो नाचता ताका ताचो आवाज फावो तितलो भायर काडूंक मेळना. ह्या वेळार तुवें तांकां सांगात दिला आनीक तुवें तांकां जायते मुखार व्हेल्यात. ह्या खिणांत तुस्त तांची जाता, पूण जो कोण बॅकग्रावंड सिंगींग करता ताचेर कोणूच नदर मारिना, कित्या पासत एक कांत बरें जालें हें कोणूच म्हणना. तरी आसतना हे आतांच तूं म्हणटालो की जेन्ना पॅट्रीक डोराडोचे तियात्र तुमी गांवांत हाडटाले आनीक जेन्ना तो सेगून घालतालो तेन्ना तुजेंय तोंड हालतालें ते सेगुनाक आनी तुवें चिंतलें की तसलींच तुवें पावलां मारचीं म्हणटच तुजो कोण तरी एक नमुनो कसो तुवें मुखार दवरून ही तुवें पावलां मारल्यार. तेच जाबा तिच्या आदी सर ते विचारलो न्हू मागीर तोखणाय केली तें बरीच कार्नवाला कोण सेकंड्स घेता तेक लागून भारता कितें सांगता म्हाका मजुरी फावो जाली ना जी म्हाका मेळपा जाय आसली. हांवें जाय जालें काम केलें 12 दीस पूण म्हाका ती फावो ती मजुरी मेळना. ती पॅट्रीक दोराद मुखतो जावं पॅट्रीक दोराद लिगोर फेर्नांडीस आनी रुजार रोड्रिगीस हे म्हजे आयडल. हे तिगूय जाण आमचे गोंयचे ते मागीर ताचे फाटले ते एक्टर डायरेक्टर जाले तांकां हांव मान मान बागयता. आनीक हाचें फाटलें कारण कितें, तांचे तुका कसले गूण चड आवडल्यात? पॅट्रीक दोरादो म्हणटा तो आमचो नंबर 1 कांत बरोबर ताचें म्युजिकल म्युजीक सेकंड्स घालप आर्विक तरेचो रुजार रोड्रिगीस बेस्ट स्क्रिप्ट लिगोरीचें डायरेक्शन आनी ते जेजूचे तियात्र ते बरे सारके बरें आहले बरें सारके. आनी मागीर ताचे फाटल्यान आमी फॉलो जाल्यात. आयज काल कोणाच म्हणून सांग जायना आपूण ऑल डायरेक्टर आपूण हो तो माय पाय नासतो भुरगीं जायना न्हू सारकें उलयलां. हय, कोणाचोय जाल्यार आदार जावो पडटा आनी त्या आदाराचेरूच पावलां मारचीं पडटात. पूण ह्या खिणांत म्हाका दिसता तुवें जायतें बॅकग्रावंड सिंगींग केलां. ह्या खिणांत खंयचो एक कांत ताच्यो 4 वळी. थोडे हुस्को जावना पूण येता आसा कोण सांगो तशें कित्याक जाता सारको जापा मेवतलो घेतल्यार सोंसणीकाय. पा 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 घरकारा सोवें तशेंच घडलां विचारल्यार म्हणटा म्हाका कित्याक पडलां सगळेच वाड्यांनी हुसक्यान ताच्या काळीज दडलां स्वतावें ताचें सोदून काडलां ह्या क्रिस्पणाचेर काळें तूप मारलां सगळ्यांनी ताचें सगळें दुस्मानकायेचें नातें जोडलां. खरेंच बेनी, हांवें तुजें नांव जायते फावटी आयकलां, बेनी जे रिबेलो, पूण अशें तुजें नांव जायतें फामाद आसा. हांव म्हणना की तूं खूब फाटीं आसा म्हणना, तरी आसतना हांव जाणा जावंक सोदतालो की तुवें अशें लोकां सामकार कसलो जादू करून बेनी जे रिबेलो हें नांव लोकां मुखार हाडलेलें आसा. सांगपा म्हळ्यार तुका आतां सांगिल्लें पयलें म्हजो व्हडलो भाव जो आसलो तेजेच हांव शिकलां आनी तो आनी कोणाक आमचे व्हडलेचोच कोण तो ताका हेल्प करता तो मागीर तो भायर गेलो कुवेट गेलो तेन्ना तेणें सांगिल्लें म्हाका दवर म्हूण थिंग मुगे कास्ताचो ब्रेक जालो हांव हेल्प करपाक लागलो एक पयस देवूंक येवना 10 वर्स तिगून मागीर पॉलिटिक्स जालें जायत हेल्प करून उपरांत जायतें पॉलिटिक्स जालें आनी तें पॉलिटिक्स म्हाका सोंसना बरें आनी बरें वायट आनी वायट सत तें सत फोट ती फोट हांव भायर चलो खुशीन चलो आनी म्हाका दिसलें हांव कित्याक ग्रूप कशें हांवें मुगे ओन टॅलंट आहा ती लोकांक दिलो परस हांव कितें करुया न्हू तशें म्हणून हांव मागीर एक ग्रूप केलो कार्नवालाक 1994 फॉर्म केलो ग्रूप तेन्ना सावन मागीर 4 वर्सां 5 वर्सां हांवें तो हेड केलो तो हिट जालो मागीर फातोर कॅसेट केलो ऑडियो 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 आनी मागीर तेवूय आनी आतां हे जानेवारी हांव शो काडचो आसलो लास्ट इस्टराक हांव म्हजी SMS म्हणून VCD काडचो आसलो कोण आनी कोण मेलो देव आतीक देंवचो आरा म्हणटा तशें करून कोण म्हाका शिकता आनी ताणें गेलो आनी काबार जालो पूण ते जी पयलीं हांव देव बरो करूं म्हणून सोदता मॅक्सी पिरियड आसलो त्या तेका एक एक्सप्रेशन घात केलो तेणें म्हाका सांगलें तेन्ना म्हाका दी उमेशी आसली ती उमेशी काड तो मुगे वॉयस लायक करतालो केन्ना तियात्र टेम्पो वयता आसतना चाडींग वाडी करतालो पाश्काल जालो तेणें म्हणपाक लागलो तूं मेशी काड आनी तूं भायले रोल कर सो तो भायले रोल हांव जिखलो आनी जिखता आहा. आतांय तूं बायलेचो बायलेची भुमिका करता पूण हें हाड आसतनाच एक्चुअली हें हाड म्हजें फेवरेट शो ना तेन्ना म्हाका बरें दिसता हें दवरपाक. ओके मागीर बेस्ट टायम येयलो तो म्हजो आगुस्तीन पुलीस शॉप तितू सारको सुपर हिट जालो ताका लिरिक्स केला तेणें तरी सांगलां ते आदी हांव उपकारी म्हणटा आमचो आंबे कॉमेडियन आंबे ताका लिरिक्स केला म्हूण तेणें देखून म्हजें नांव दिल्लें सारकें लिरिक्स मागीर बेनीचेर जालो म्हूण. सो तेन्ना तुका आनी उमेद भोगता नांव दितच आतां नांव ना कांय ना कितें करपाचें सद्या टॅग तूं जाणा टॅगान जायत्यो फेसिलिटीज दिले पूण थिंग म्हजें नांव ना मुगे प्रोफायल ना हांव अशें बॅकवर्ड उरलां व्हडले लाभ आहा व्हडले आहा न्हू ते. ना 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 तशें कांयच ना पूण ह्या कार्यावळी उद्देशी तुजो जो प्रोफायल आसा तो खरेंच वयर सरतलो हातून इल्लोय दुबाव ना पूण तुवें आतां जें सांगलां तुजी जी फातोर जी ऑडियो तुवें लोकां मुखार हाडलेली ह्या फातरांतलो एक फातोर तूं ऑडियन्सा मुखार मारचो ना. उगडास ना पूण तुका आनी खंयच्या फातोर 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 बेनी म्हाका दिसना उगडास उरपाचें कसलें तरी वखद आसा अशें कारण तुज्योच ऑडियो जी तुवेंच कांतारां कंपोज केला ताचोच तुका उगडास ना. आमचे ऑडियन्स फारीच अजाप जातले कारण हांवें ह्या कार्यावळींतल्यान अशीं कलाकारां हाडल्यात 40 वर्सां उपरांत पासून जी कांतारां ताणें गायलेली आज लोकां मुखार ताणें परगट केला. ह्या खिणाक आनी खंयचेय कांतार जे तुका उगडास आसा ताच्यो चार वळी? आनी जावचें ना कित्याक जायते येवन गेला जे म्हजे मेंदू काबार जायते तें सांगता म्हटल्यार हांव दिसा कितलीं कांतारां करपी हांव ऑन the spot करून दिवपी पूण म्हजी ती हेंय पिढी जाल्या कितें दोस्त मजुरी मेळना बोलदे मनीस फामाद जाताय बोलदे मनीस घेवन वयताय ती न्हय आनी लास्टाक वयर काडो मनशाक तुमी सकयल उडयताय तेन्ना ते मेमोरी आनी कितें जाता. पळय आमच्या ऑडियन्सान हें सगळें आयकलां जे उल्हास तुवें तुज्या काळजाच्या खोलायेंतल्यान शेवटिल्यात म्हाका दिसता जे ज्या मनशांनी तुका दुखयला जरूर ही मॅसेज तांच्या मेरेन पावल्या आसतली आनीक तांकां तुवें कांयच वायट म्हणूंक ना पूण ह्या वेळार आमी तांकां बरी कृपा आनीक बरी भलायकी देवा लागीं मागोया की ताणें जें फाटीं कितें जालां तें विसरून ह्या फुडें तरी जे प्रोग्राम जे ज्यो कार्यावळी लोकां मुखार हाडटले जे कलाकारांक ते माचयेर हाडटले आनीक तांकां आदाराक घेतले तांकां तरी फावो ती मजुरी ताणें दिवची. ह्या खिणांत आमी कार्यावळ मुखार वता आसतनाच हांव तुज्या लागच्यान जाणा जावंक सोदतां की तुवें खंयच्या खंयच्या तियात्रांनी वांटो घेतला खंयच्या खंयच्या डायरेक्टरा सांगाता तुजो वावर? पयलो म्हणटा तो आमचो मॅक्सी पेरेरा पागार मागीर पाशपाल रॉड्रिग्साचे माय मागीर 2-3 रन केले मागीर पॅट्रिक दोरारी पिटर रोशन ओदीर आमचो आंबे सेकंड घालतालो पळय आनी उपरांत मारे मेंदेस आनी आमचो हॉट फेवरेट म्हणटा तो आतां तो सगळ्यांचो कॉमेडियन आगुस्तीन आनी आतां रिसंटली एट प्रेजेंट आनी रोल. चल आमी मातशें मुखार.